नमस्कार. काल सेंट्रल गव्हर्नमेंटान मोदी सरकारान अनाउन्स केला की डबल ट्रॅकिंग फ्रॉम हॉस्पेट टू वास्को द गामा ऑपरेशनलाइज केला म्हणून, जे आम्ही सगळे गोंयकार ओपोज करता. 2020 लॉकडाऊनाच्या टायमार गैर कानुनी कित्याक व्हिडिओ कॉन्फरन्सांक 3 लिनियर प्रोजेक्ट पास केल्ले. दॅट वॉज आम्ही प्रूफ केल्ले इट इज मेंट फॉर कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन. तेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगुल्ले इट इज नॉट फॉर कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन, इट इज मेंट फॉर पॅसेंजर. 2 मिनिस्टरांकूय फुडें काढले, श्री निलेश काब्राल आणि श्री मॉविन गुदिनो. दोघांनी म्हणे इट इज फॉर पॅसेंजर डेव्हलपमेंट. आणि आम्ही सांगले हे फोटी मारता म्हणून. आयज स्पष्ट जाल्ले आसा, सेल्फ डिक्लेअर केल्ले आसा की हय ते फोटी मारताले म्हणून. तेच आता सांगून दितात. सो हे पळय सगळे कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन बिकॉज ऑफ विच गोवा विल गेट डिस्ट्रॉयड. जावं आमचे एन्व्हायरमेंट, जावं आमचो टुरिझम सेक्टर, जावं लोकांचो हेल्थ. आम्ही पहिला लॉकडाऊनाच्या टायमार मॅक्झिमम नंबर ऑफ डेथ्स हॅड टेकन प्लेस इन मोर्मुगांव, वास्को आणि त्या एरियान बिकॉज ऑफ इनहेलिंग ऑफ कोल्ड डस्ट. इम्युनिटी लोकांची कमी जाल्ली आणि लोक थंय मेल्ले. 54% ऑफ द डेथ्स हॅपेंड देअर आउट ऑफ द टोटल डेथ्स इन गोवा. सो आम्ही वो जो सोल्ड आउट सरकार आसा गोंयचो, SOS सोल्ड आउट सरकार, 30% कमिशन सरकार, हाका आम्ही विरोध करतले आणि 27 हांकां भायर उडयतले. गोंयचो लोक वो गुजरात मॉडेल पळय आसा, मोडानी पळय मॉडेल आसा, तो केन्नाच एक्सेप्ट करचे ना. या सरकाराक खोट मारून भायर उडयतले. वो आमचो प्रॉमिस गोंयकारांचो. द काउंटडाऊन ऑफ मोदी and the countdown of Dr. Pramod Sawant has already begun. गोंयकारांनो, एकवटान रावया आणि ह्या 30% SOS सोल्ड आउट सरकाराक भायर उडोवया. देव बरें करूं.